सगळ्यांनी तुम्ही इतली उत्साह पळयला गोंयान आमी जेन्ना गणपती फेस्टिवल मनयता आख्खे गोंयान आमी इतली उत्साह पळयता लोकां मदें इतले म्हणजे खुशी आसता की केन्नाच म्हणजे हेर वेळार पळोवपाक मेळना आनी दाबोलींका राजा हांव समजता आख्खे गोंयान सगळ्याहून व्हडलो गणपतीचे ते हांगा हाडून बसयता आनी सगळे आमचे यूथ आसा आतां दाबोलींका राजा आमचे प्रेसिडेंट मयूर मेस्त्री आसा आमचे सरपंच बाब कमला प्रसाद यादव आसा डेप्युटी सरपंच बा ऐश्वर्य आसा लाला शाह आसा दत्तप्रसाद बांदोडकर आसा शिवाजी कुराडे आसा आमचो आनी हेर कमिटीचे सगळे मेंबर तेंचे योगदान पळयल्यार आनी जी उत्साह ते दाखयता खरें मना पासून हे देवाक हे श्रेश्ठ देवाक ते लाभून घेता तुमकां खबर आसा खंयची पुजा सुद्दां करता जाल्यार श्री गणेशा आमी पयलें म्हणपाक जाय पयलीं तेजें पुजन करपाक जाय आनी हे इतले उत्सेन हांगा करप म्हणल्यार कितें तरी हांगा देवा कडेन बरेपण आनी कनेक्शन उंचल्या पावंड्यार ते आमचे यूथ दाबोलीचे दाखयता हांव तांकां उनुनीत परबी दिता दर वर्सा तितलीच उत्साह वयल्यान जाल्यार वाडटा आनी ही फकत गणपतीचे विसर्जन जावपुसान कितें ना कितें डेली तेंचे प्रोग्राम आसता म्हणजे लोकांकूय म्हणजे खूश करपाक लोकांकूय जोडून दिवपाक म्हणजे आमची संस्कृती कितें आमची खरें ओळख कितें तें दाखोवन दिवपाक म्हणून तांकां हांव उनुनीत परबी दिता आनी समजता खरें गणपती बाप्पा मोरया जे आमी म्हणटा ते म्हणटाना खरें तेणें सगळ्यांचेर व्हडलो आशिर्वाद दाबोलकारांचेर तशें आख्खे गोंयचेर आनी आख्खे भारत देशार घालचो दाबोलींच्या राजाचा हो 13वो वर्स एवरी टायम आमी सावंतवाडी किंवा बांदा किंवा दोळामार थिंगा गणपती करपाक दिता आनी थिंगासून हाडटा सो हे वर्स आमी ग्रँड आतां पयला तुमी आगमन केल्लें आसा आनी मागता देवा कडेन की जी आज नेगेटिविटी आहा पळय सोसायटीन ती देवान काबार करपाची आनी सार्वजनीक गणपती करता कित्याक आमी की गांव फूल एक जावपाक सो मागता देवा कडेन की सगळे एक जावन एक बरे भाशेन एक पॉझिटीव एनवायरमेंटान आनी पॉझिटीव थॉट्स ही आज खूब कमी आहा सो त्यांनी हांगा एकवट करपाचे आनी बरे भाशेन फूल दाबोलीन एक जावन बरें डेवलपमेंट जावपाचें